भाग्यवान कुर्साचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक आमी अर्घ दिवया. मोगाचे न्हू इकडे आमची दोळे धांपया. हो सगळेचो वेळ एक आशिर्वाद असो आनी बेसांव असो जावं दी. तुमच्या मोतीन जायती रटावळी आसा जावं फ्रो. कावजणी भिरांत आसा जावं फ्रो. अस्कत काय आसा जावं फ्रो. कसो आयचो दीस मुंदर वर्सोय म्हणली ही बेजाराय तुमकां सतयता जावं फ्रो. आज आयचो दीस सुमेच्या हातान आमी समर्पीत करया. तुका रचलो तुका सांबाळटलो तुजो देव तुज्या सांगात आसा. आज उठताय बसताय ते देवाक कळीत आसा. आज तूं खंय वचचे म्हूण तुवें निर्धार केले तेजें पयलेच देवाक कळीत आसा. एक घडी भर ह्या सकाळीच्या वेळार तुकाच सोम्याच्या हातान समर्पण दी. ह्या सकाळीच्या वेळार तुज्या देवाक तुज्या जिवितांत आज आपय आनी सांग सोम्या हो वेळ ही घडी तुज्या हातान हांव समर्पिता. म्हाका तूं चलोन व्हर. म्हाका आदार दी बळ दी कृपा दी. म्हज्यान जायना कित्याक अस्कत आसा. तुज्या आत्म्यान म्हाका भर. तुज्या आत्म्यान म्हाका भर. पवित्र आत्म्याची सकत आमच्या देवनेचे तर मागया. ही पवित्र आत्म्या आमचे देवने म्हणून मागया. वळा वतय पवित्र आत्म्या आमचेर सर्गींच्या बापा तुज्या आत्म्यान आमकां भर. तुज्या पदवेन आमकां भर म्हणून सगळे आमचे दोनी हात आमचे उक्ते दवरया. दोळ्या आमच्या धांप्या जाता जाल्यार सकाळीच्या वेळा आज जावफ्रो तूं अस्कत काय नासाय कश्टां नासाय अडकळ नासाय. कित्याक किर्तनांत 130:9 वळी 1 म्हणटा साम 139:1 म्हणटा सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केलाय आनी तूं म्हाका वळखताय. तूं म्हाका वळखताय. तुका वळखतलो देव तूं राखतलो देव तुका समजून घेतलो तो जेजू तुज्या सांगात आसा. त्या उतार म्हणटा की तूं म्हाका वळखताय. तुझ्या गांवांत तुका वळखोना बायल्यान वळखोना भुरग्यांनी वळखोना माय मावान वळखोना आवय बापायन वळखोना भाव भयणांनी वळखोना जावं फुरो तो जेजू म्हणटा की पुता हांव तुका वळखता. हांव तुका वळखता. भिया नाका. आज कावचे नाका. आज इरारे बुडा नाका. जावं फुरो तुवें हाता घाली हांव पोता पावयचें जाल्यार जावं फुरो तूं हॉस्पिटल वचून भिरांत दिसता आसा कावचेनी भरोन आसा तुका इरारे बेजारे भोगोन आसा जाल्यार तुका रसलो देव तुज्या सांगात आसा. दोळे आमचे धांप्या हात आमचे उक्ते दवरया आनी म्हणया वेळार तुझ्या पवित्र
वतय तुझ्या पवित्र आत्म्या सकाळीच्या वेळा आमचेर तुझ्या पवित्र हाड पृथ्वी वतय तुझ्या पवित्र आत्म्या वतय तुझ्या हाड जिवीत नव्या रूपा मुझी जिवीत नव्या रूपा हाड बापा परतून म्हणा वतय तुझ्या पवित्र आत्म्या सर्गीच्या बापा व सकाळीचो वेळ म्हजो नंदन जालो आशीर्वादाने बेसवाने भरलो जाऊ दी बापा तुवें मोळाय हांव तुज्या सांगात येता मोळाय तानेता तानेता तुझ्या सरी हे सकाळीच्या वेळा आमची काळजां मोना दादोशी जावचे ते जेजूची संगत आहे मागून घेवया तानेता तुझ्या सरी तानेता तुझ्या सरी दी आमकां ते जिवे उदाक दी आमकां ते जिवे परतून म्हणे तानेता हांव तुझ्या सरीक सुमया तानेता तुझ्या सरी दी आमकां ते जिवे उदाक दी आमकां ते जिवे उदाक ये बापाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या बापा तुझ्या आत्म्यान आमकां भर जेजू तुझ्या दैविक आत्म्यान आमकां भर पवित्र आत्म्या आमकां बळवंत कर सगळ्या वायटांत आमकां सोडय तुझ्या सक्त्यान आमकां भर सक्त्यान आमकां भर पवित्र आत्म्या तुझ्या दैविक सक्त्यान आमकां भर ह्या वेळा आमची वाटूक ते जाऊ दे समाधान शांती जाफरो मानसिक पिडा कौजणी भिरांत नकारात्म्याची चिन्ह आमकां सण सुदी हे सगळ्या आशीर्वादा आमच्या जिविता देवाने होती प्रेज लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर सकाळच्या वेळारच पवित्र आत्म्याचो आदार हांवें मागलो तसो पवित्र आत्मो तुमकां पवित्रपणां सांबाळूंक आदार दितालो तसो पवित्र आत्मा तुमकां चलोवन व्हरतलो एक उतार आमी आयकुया साम 139 वर्स 1 आमी एकडे वाचया आमी सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केलाय म्हजी परीक्षा केलाय मागीर मुखार आनी तूं म्हाका वळखताय आमकां वळखतलो देव आमकां राखून व्हरतलो देव आमच्या सांगात आसा मोगाच्या न्हू संवसार आमकां वळखला लिमिटा प्रमाणे तितल्याच काळाक तितल्या वेळा प्रमाणे तितल्याच लिमिटा प्रमाणे लोकांना आमकां वळखला आमी लोकांक वळखल्या देव अनकंडिशनली आमकां वळखून आसा कित्याक आवयच्या गर्भांत आमकां रसच्या आदी त्या कळीत असो प्रकाश कोण म्हणून त्या कळीत असो हेडसन कोण म्हणून लुईस कोण म्हणून जॉन्सन कोण म्हणून रेखा लुईसा एस्तर कोण म्हणून देवाक कळीत आसलें म्हणजे मग हांगा तुका वळखता आमी जायते म्हणटा मागता देवा दी देव सांगता सगळें म्हाका कळीत आसा पुता कित्याक बडोवन घेताय सगळें म्हाका कळीत आसा तुजें तर कांयच लिपलें ना सगळें म्हाका कळीत आसा आज कितें करचेर आसाय कोणा मोस करचेर आसाय कोणा अन्याय करचेर आसाय तूं कोणाचें नांव पाड करचेर आसाय तूं कोणाचे विशय कोर्टान केस घालचेर आसाय हें सगळें म्हाका कळीत आसा म्हज्या दोळ्याच्या मुखार कांयच लिपलें ना सगळे कळीत आसा मुखार या आमी हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उठता ते तूं जाणाय काल कितल्या फुडें हांव बसला कितल्या फुडें उठला तें म्हाका कळीत ना म्हज्या रसल्या म्हज्या देवाक सगळे कळीत आसा परतून फुडें वाचया हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उठता ते तूं मात्र जाणाय मोगाच्या न्हू आज हांव केन्ना बसता केन्ना उठता तर ते देवाक कळीत आसा तो जाणा आसा जाल्यार आज कितें करचें आसा तें ताका कळीत ना गी वय म्हज्या मोगाच्या हे ल्हानशा उतराद्वारे आज आमी परतून बावरतान फाटी येवंक जाय कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाच्या बावरतान जियोंक जाय बळवोन जावंक जाय हे वर्स आमी जेजू थंय रावचें वर्स जावंक जाय हे वर्सां आशिर्वादां जोडून वर्सां जावंक जाय कित्याक जावं फुरो आज विजा येवना म्हण करता जावं फुरो तुजी भुरगीं आनी कितें करता म्हण करता जावं फुरो सांजेर पार्टेन घट्ट पियाजे म्हण तुवें चिंतलाय जावं फुरो आनी कितें कितें पुरो तुवें चिंतलाय जावं फुरो हे सगळें देवाक कळीत आसा तो जाणा मुखार या पयस तावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसा तुका कळीत आसा चिंतना आमची चिंतना
आज कोणा फोर्साक सांगितले म्हूण चिंतलां ती चिंतनाय देवाक कळीत आसा आज कितें चिंतून आसाय ते सगळे ते देवाक कळीत आसा परतून वाचया पयस्तावन म्हजी चिंतना पयस्तावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसा तुका कळीत आसा आनी खंय म्हज्या मोगाच्यान लिपचे खंय आमी लिपोंक जाता हांगा म्हणटा की पळया वर्स 7 वाचया आमी 39 वर्स 7 वाचया तुझ्या अज्ञातावन हांव खंय तुझ्या वचूं अज्ञातान हांव खंय म्हूण वचूं तुजो मुखलो हांव खंय म्हूण तुझ्या मुखलो खंय म्हूण हांव फळाफळ घेवं सरकार हांव सोडून वेल्यार सरकार हांव सोडून गेल्यार थंय तूं आसाय थंय तूं आसाय थंय तूं आसाय सरकार हांव सोडून गेल्यार थंय तूं आसाय मुखार पाताळांत हांव आड पडून पाताळांत हांव आड पडोन जाल्यार थंय तूं आसाय थंय तूं आसाय बोंगल्यांत हांव रावल्यार थंय तूं आसाय बसार पॉयंट केल्यार आसाय रिक्षार गेल्यार तूं थंय आसाय चलच्या वेळार तूं आसाय हर एक सुवाते तूं आसाय म्हळ्यार देवाचे दोळे तुजेर आनी म्हजेर ते देवान लायिल्लेले आसा म्हज्या मोगाचे न्हू आमी चिंताव जायते बरें देव पळयना म्हणून हांगा म्हणटा की सरकार हांव सोडून गेल्यार थंय तूं आसाय पाताळ हांव आड पडोन जाल्यार थंय तूं आसाय तर म्हज्या मोगाचे न्हू सगळो संवसारच देवाच्या अधीन नागी तातूंतल्यान आमी देवाच्या दोळ्या मुखारच हर एक उबे रावल्ले नावगी आज खंय म्हज्या मोगाच्यान धांवूंक जाता खंय फळाफळ घेवंक जाता खंय सुटोन वचूंक जाता तर तो देव कितलो आमचो मोग करनागी एकडी म्हज्या मोगाचे न्हू नियाळटा आसतना आज आमी इतलेच नियाळोंक जाय आमी कितें वायट करता कितें बरें करता तें सगळें तुका आनी म्हाका रचलो देव पळोवन आसा इतलें आमकां समजलें वयत जाल्यार आमी थंयच्यान भायर येवंक जाता आयचो दीस आमचो आशिर्वादाचो उदरगतेचो बेसो असो जावंक पावता मुखार आमी सरकार फांत्याचे पाकाटे लावन हांव उबोन जाल्यार दर्या पलतडी वचून हांव वस्ती करीन जाल्यार थंयसरी तुजो हात म्हाका चलोन व्हरता मुखार आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट धरतलो तुजो उजवो हात म्हाका घट धरता मोगाचे न्हू आज लिना प्रत्येक जण जुडीत रिना देवाचो हात तुका घट धरता मुखार वचचे आमी काळोख म्हाका लिपोवन दवरून आनी रात म्हाका वेडो घालो अशें हांव सांगीन जाल्यार तो काळोख लेगून ताका काळोख न्हय आनी रात दिसा बरी परसळटा काळोख लेगून ताका काळोख न्हय रात दिसा बरी परसळटा कित्याक तुजो हात तुज्या देवान घट धरला तुजो हात तुज्या देवान घट धरला कित्याक म्हळ्यार तो तुज्या सांगात आसा तो तुका राखून व्हरता तो तुका सांबाळून व्हरता त्या खातीर पळया म्हज्या मोगाचे न्हू फर्स्ट क्रोनिकल चॅप्टर 29 वर्स 9 पळया पहिल्या इतिहासाच्या पुस्तकांत 28 वळी 9 आमकां म्हणटा की कित्याक सर्वेस्पर सगळ्या काळजाची तपासणी करता आज सगळ्या आमच्या काळजाची तपासणी एकल्या करूंक साध्य आसा तो जावन आसा म्हाका आनी तुका रचलो देव ताका सगळे कळीत आसा तुज्या काळजा भितर कितें आसा मोसोर आसा गे राग आसा गे अन्याय आसा गे घात आसा गे देवाक कळीत आसा मुखार वचया आनी मनांतली सगळी चिंतना तो जाणा आनी मतींतली सगळी चिंतना तो जाणा तूं ताका सोदशी जाल्यार तो तुका मेळटलो आज आमी सोदूंक जाय ताका तो खंय आसा तुज्या भितर आसा सोदून घेवचें म्हणटा ताका अनुभव करूंक जाय तुवें ताजे लागीं उलोवंक जाय भासाभास करूंक जाय आज म्हज्या मोगाचे न्हू दीस तुमचो जातलो आशिर्वादाचो दीस तुमचो जातलो आज ग्रेस कसो बेसांव आसो केदाळा सोम्या थंय तूं आसाय आशिर्वादा सोम्या थंय तूं आसाय बेसांवा त्या खातीर आज हांवें तुवें निर्धार करूंक जाय जे कितेंय हांवें केलां तें देवाक कळीत आसा त्या खातीर हांवें देवा लागीं लिपोवंक जायना तितलेंच म्हणे सोम्या फोट सांगला सोम्या अन्याय केला सोम्या वायट चिंतना चिंतलें तितलेंच म्हणूंक जायना हर एकी हांवें केलां कितें तें सगळें देवाच्या दोळ्यान ताणें पळयलां त्या खातीर त्या सोम्याले भोगसणे मागून आयचो दीस आराम करता आसतना कितेंय करता आसतना तो देव पळयला म्हूण चिंतून घे ताचे थंय एक राव ताच्या हाताक धर इवन तो तुज्या हाताक धरतलो सांगाता चलया आमचो दीस बेसांव असो कृपेचो आशिर्वाद जातलो आमेन हांगा आसले 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया उपकारी काळजा दिनवाशी बोला सोम्या गर्गा दिव्या दिव्या
पासून ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावड्या उपकारी काळजा दिनवाशी मोला सोम्या करगा दिव्या ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावड्या दिसाक दीस तूं आमची सगळं घेताय विघ्ना अनवरांनी राखून वताय सतानी ती जीव कादार दिताय जिविताचे वाटेक चलयताय दिसाक दीस तूं आमची जतन घेताय विघ्ना अनवरांनी राखून वताय सतानी तेंची उपकार दिताय जिविताचे वाटेक चलयताय उपकारी काळजा दिनवाशी मोला सोम्या करगा दिव्या पासून ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावड्या उपकारी काळजा दिनवाशी मोला सोम्या करगा दिव्या पासून ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावड्या. म्हजें नांव रिमा आनी हांव दुबयतावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हाका बरें काम मेळ्ळ्या खातीर हांव दुबय येवन 6 म्हयने जाल्ले आनी म्हाका काम मेळों नातलें. ते दाडा हांवें डिवायन सेंटराक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी तशेंच हांव तें वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करनासलीं. आनी लास्ट म्हयन्यांत आमचे हांगा ब्रदर प्रकाश येवचें म्हणून म्हाका कळीत जाल्लें मागण्या खातीर आनी हांव त्या रेतेरेन 3 दीस बागी जाल्ली आनी हांवें बरें करून मागलें आनी त्या रेतेरेन आल्या उपरांत नेक्स्ट डे म्हाका सेकेंड दिसा कॉल आयलो. हांव इंटरव्यू अटेंड जाल्ली 1 हप्ता पयलें आनी म्हाका कॉल आयलो हांव सिलेक्ट जाली म्हणून. आनी इतल्या व्हड अजाप केल्या धन्य देवा हांव तुका अर्घ दितां. थँक्यू सो मच जिजस. अर्घान तुका होगळाप तुका. आनी तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमा खातीर. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्ल्या खातीर आनी तांकां हांव सदांच मागोवंक आशेतां. थँक्यू सो मच. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमच्या फ्रेंड श्रुतीच्या जॉबाक आमी धन्य देवाक अर्घां दिता. तें 3 वर्सां हांव जॉब ट्राय करनासलें आनी खंयचेंय सामाज जावंक ना. फायनली आमी डिवायन मर्सी टीम कडेन वर्ड ऑफ गॉड कान गेलें आनी सदांय आमी ताचे खातीर मागून आसल्या. फायनली ताका सामाज जावचें जॉब मेळ्ळां. डिवायन मर्सी टीम, थँक्स अ लॉट. थँक्यू फॉर युअर प्रेयर्स. जणिकले म्हज्या मोगाची बासोणी आमी उत्साहान सांगाता म्हणून विश्वासान म्हणया. आयझाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची पोड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आनी लिपोवन दवरिल्ली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. आयझाया चॅप्टर 43 वर्स 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यारी हांव तुजे सुवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यारी त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यारी तूं लासून वेचो नाय. उज्याचो जिबो तुजे भस्म करचो ना. नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24, 25, 26. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखो आनी तुका शांती दिवं. म्हज्या मोगाचें
हे बासोनी बऱ्या रितीन बरोवन दवरा उडास करा घडये घडये वासा कित्याक तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार तो तुज्या सांगाता आसा भिया नाका कित्याक म्हळ्यार ह्या वर्स हे बरोवशाचे बावडतचे जावं दी तसो जिजू आमकां राखून दी 2 टेस्टमनी परत आमी आयकुया हांव सेवरीन उलयतां हांव म्हज्यो 4 टेस्टमनी दिवंक आशेतां पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी हांव टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावतां आनी सर्व उपकार फावो केल्ल्याक देवाक अर्गां दितां पयली टेस्टमनी जावन आसा हांवें आमचो जागो सेल जावच्या पसत ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडिल्लें ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें हांव देवाचें उतर तवळ तवळ सांगून आसली देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी जागो सेल जालो दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हाका ताळो दूख आसलो मस्तू ताळो दूख आसलो हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक सांगलें आनी आतां म्हजो ताळो दूख गूण जाला तिसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या पुताक जर्मन धाडिचें म्हूण म्हाका मस्तू आशा आसली आनी हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक सांगलें आनी ताणें म्हाकाय मागोवंक देवाचें उतर धाडलें आनी हांव मागतलीं आनी आतां म्हजो पूत जर्मन पावला देवाक जावं अर्गां आनी होगळप तशेंच आमच्या एक तोटांत एक बरें कुटुंब जायजें म्हणून हांव चिंतून आसली म्हाका एक कुटुंब बरें मेळोंक ना आनी हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन पेटिशन धाडलें ताणें म्हाका देवाचें उतर धाडलें आनी एक बरें कुटुंब ताच्या उपरांत म्हाका एक बरें कुटुंब मेळ्ळें इतले सकट देवान दिल्ल्या उपकारा पसत देवाक जावं अर्गां आनी महिमा आनी म्हज्या पसत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करून दी म्हूण मागतां अर्गां जेजू होगळप जेजू वंदन तुका जेजू आलेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड आलेलुया हांव कोडयालतान उलयतां म्हज्या दुवेची साख आशेता म्हजें दूख सुमार तेंपातावन काम सोंपेत आसलें तशें खंयच्याय कामाक इंटरव्यू दितना तें सेलेक्ट जायनासलें तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आमी तें सदांच तेर्सा वेळार म्हणटलें हांव तशें एका कामाचें बरें इंटरव्यूंत पास जावन बऱ्या कामाक लागलें देवाक अर्गां आनी वगलाप प्रेज द लॉर्ड तशें ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा प्रेज द लॉर्ड आलेलुया आलेलुया दोळे आमचे दांपे हात आमचे उक्ते दवरया आनी मागया वेळा बापा सगळे वर्स आमी तुज्या हातांत दिता हांव बापा आमकां चलोवन वर राखून वर आयसीयून कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणाच्या घरा फंक्शन आसात या खंयच्याय पयणार वेचेर आसा विजा आज मार्चेर आसात आज खंयच्या टेस्टाक वचून आसा बापा तांकां जण एकलो आशिर्वादीत कर बेसांव आनी बरें करप्यान बर वायटातावन विघ्नातावन अनवरातावन हिरातावन जण एकलो राखून वर सांबाळून वर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा कित्याक म्हळ्यार पयलो विडियो तुमकां मेळटा आनी तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू सकाळीं आनी दनपाराचे मागणे सांजेची एकामेकाक धाडा प्रत्येक भाग्य ह्या सोमारांतल्यान 33 मेरिकल्स म्हळ्यार जेजून केल्ली अजापां 30 आनी 3 आमी नियाळटल्या आनी तातूंत जायती आमचे अडकळे अडचणी पयस दी आनी सगळ्या संवसारांतली मागया तातूंत एक अजाप आमच्या जिवितांत जावं दी ते अजाप येवकरिस्त जेजूक अनुभव करचे ताचे थंय आमी रावचे तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू विशेष मांडव फाल्यां आयच्या दिसा आज 12 तावन 6:30 वरां मातशें पवित्र सक्रामेंत विनवणे खातीर आमी भायर दवरतले 6:30 तावन 7 मीस 7 तावन 9:15 वरां पर्यंत विशेष आराधना भुरग्यांक तरणाट्यांक पिडे वता ओपन ग्राउंड आउटरीच जावन आसा आनी प्रत्येक तरान ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी आसतले एकामेकाक सांगा येया व्हडा संख्यान तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू फाल्यांच्या दिसा म्हणल्यार 5 तारीख ते म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मरोल सकाळी 10 वरांतल्यान 3 वरां पर्यंत अर्गावाकांनी शिकोवण मिसचे बलिदान आनी पवित्र सक्रामंताची विशेष आराधना तशेंच म्हज्या मोगाचें एक वर्ती आनी विशेष मांडावळ 6, 7, 8, 6, 7, 8 हांगा पळया ओपन आउटरीच जावन आसा
सकाळी 9 वरांतून 5 वरांपर्यंत जागो प्रत्येक तरानं शेर्ली कास बांदा प्रत्येक तरां हे जावन आसा गोवा आणि महाराष्ट्र बॉर्डर जावन आसा म्हणजे डिवायन मर्सी इंटरसेसरी रिट्रीट सेंटर शेर्ली कास बांदा हे 3 दीस ओपन कन्वेन्शन येया सांगा मालवण सिंधुदुर्गा गोवा तशेंच म्हज्या मोगाचेर जायती स्वत त्या स्वतें जण येया तरणाट्याक आनी भुरग्यांक आयतारा दीस विशेष मागणें जावं आसा तरणाट्यानू येया तुमच्या फुडारा खातीर विशेष मागतले हांव अनेक मांडावळ 6 तारखेर सांजेर म्हळ्यार राती एक नायट विजील गोवा आमचे आसतले ते जावन आसा कुर्पावाडो चापल गोवा सांजे 6 वरांतून सुरू जातले सुमार 10 थावन हांव त्या सुवातेर आसतलो आनी प्रत्येक तर येया आमी मागया सोम्या थंय आमी बळवून जावया आमेन परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया एंटायर डिवायन मर्सीच्या सगळ्या प्रोग्रामाचेर मागया त्या सुद्दां रिती आसात तुमच्या मागण्याची आमकां गरज आसा सदांच देवाचे उतर वाचा घरान सांगाता म्हणून देवाचे उतर वाचा देवाचे उतरां बळवून जावं रावा आमेन प्रेज द लॉर्ड हांव बुंटवलतावन उलयतां हांव म्हजे 3 टेस्टिमनी दिवंक कुशी करता म्हज्या 2 चरक्या भुरग्यांक मस्त ताप आयलो आनी 4 डेज जावन कंटिन्यू आसलो आमी वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्यू रिपीट करनासली आनी साक्ष दिता म्हूण चिंतले अशें तांणी विकी बरी जाली तांकां बरी भलायकी मेळ्ळी देवाक जावं अर्गांनी होगला थँक्यू जिजस थँक्यू मदर मेरी आनी म्हजे 2 टेस्टिमनी दिता म्हजे हिमोग्लोबीन मस्त उणें आसलें म्हळ्यार 6.9 आसलें आनी मस्त ब्लिडींग आसलें म्हाका डॉक्टरान म्हाका टॅबलेट दिले हांवें ब्रदराक पिटिशन धाडलें ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें हांव तें डेली रिपीट करनासली 3 मंथ्स उपरांत हांवें परतून टेस्ट करतना म्हजें हिमोग्लोबीन 12.3 जालें मस्त बरें इम्प्रूव जालें इतलें व्हडलें अजाप कडल्या म्हज्या जेजूक हांव काळजांत हांव अर्घ दिता अर्घा तुका जेजू ग्लाब तुका जेजू आनी एक म्हजें टेस्टिमनी म्हजें भांगार घरा भितर मिस जालें कितलें सोदल्यारय मेळून नासलें हांवें मोरी माय लागीं डेली मागतली आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली 1 वीक जाताना म्हजें भांगार परतून मेळ्ळें देवाक जावं अर्गांनी ग्लाब थँक्यू जिजस थँक्यू मदर मेरी अर्गान जेजू ग्लाब जेजू हालेलुया हालेलुया थँक्यू ब्रदर प्रकाश एंड टीम म्हजें नांव जेनिफर हांव वसयतान उलयतां म्हजी ही साक्स म्हज्या भुरग्या खातीर आसा तें मस्त कश्टांत येलें दुबय आसलें तें ताज्या कामा कडेन इतलें कश्ट आलें की सगळीं ताका मस्त उलयतलीं नाका जाल्लें सांगतलीं तें मस्त परेशान जावन तें काम सोडूंक चिंतलें आनी तें काम सोडूंक लागून मस्त ट्राय करचें आहलें तें पळोवन हांवें ब्रदरीक मॅसेज धाडलें आनी ब्रदरान म्हाका देवाचें उतार धाडलें आनी हांव रिपीट करतें आसलें देवाचें उतार परत्यान ताका तें दुसऱ्या जाग्यार एक बरें काम मेळ्ळें पूण त्या कामार ताका मस्त कश्ट जाले तेन्ना परत्यान ब्रदराक मॅसेज धाडलें ब्रदरीन म्हाका देवाचें उतार धाडलें आनी हांव तें रिपीट करतें आसलें आज म्हजें भुरगें बरें कामार आसा सगळे प्रॉब्लेम ताजे सॉल्व जाले म्हूण हांव देवाक अर्घ दितां सगळ्या कश्टांतून देवान ताका भायर काडलें म्हूण देवाक हांव अर्घ दितां त्याच भशेन हांव ब्रदरीक आनी समज लिडरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी मस्त धराळ बेसांव तांचे वयर मागता थँक्यू लॉर्ड जीसस प्रेज लॉर्ड हालेलुया I thank God for all the blessings. I asked Brother Prakash word of God to get a good tenant. He gave me the word of God. I repeated for 3 months. I got a good tenant. I thank the Lord and Brother Prakash team one and all. Thank you Jesus. Praise you Jesus. म्हजें नांव मरिया नेल्सन वोडता म्हज्या भावाच्या कामाचे पासत हांवें एक डिवायन मर्सी टिमाक एक विनवणी धाडली ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी मागता म्हूण भासयलें आमी डेली ते तेरसां आनी मागण्या वेळार म्हणटाली आतां म्हजो भाव दुबय पावलो ताका एक बरें काम फावो जाला देवाक जावं अर्घ आनी स्तुती तशेंच डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड